नमस्कार. गाठ भेट कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज आमचे बरोबर आसात माने श्री सुभाष फळदेसाई, आमदार सांगे मतदारसंघ, समाज कल्याण, नदी परिवहन, पुरातत्व आणि पुराभिलेख हांचे ते मंत्री. ही खाती तांचे कडेन आसात. चौफेर व्यक्तिमत्व, अनेक सांस्कृतिक, सामाजीक व राजकीय विचारधारांचे मनोज मिश्रण, प्रखर शिवप्रेमी. तांचो प्रवास हो वाखाण्यासारको आसा. पंच सदस्य ते मंत्री पर्यंत तांचे कडल्यान जाणून घेवया तांच्या प्रवासाची माहिती. नमस्कार सर. नमस्कार. कार्यावळीन तुमकां माय मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. या सर, खूब कौतुकाचें अशें आसा जे तुमी पंच आशिल्ले. पंचांतल्यान म्हणजे मूळ कार्यकर्तो पंचा पासून शॉर्टकट न मारता मंत्री पर्यंत पावले. तुमच्या ह्या प्रवासाची थोडेशें वर्णन आमी दर्शकांक पर्यंत पावोवया. मॅडम, कशें आशिल्लें की म्हज्या घरान भितर म्हजो बापूय आसा. तो जेन्ना लिबरेशन जालें फर्स्ट पंचायत सरपंच आनी ताच्या नंतर 2-3 टर्म ताणें केली आनी तांचोच तो वारसो. म्हणजे ताच्या नंतर म्हजो भाव सरपंच जालो, ताच्या नंतर हांव पंचायत मेंबर जालो आनी ताच्या नंतर आमी घरान भितर अशें कंटिन्युअसली लगातार अशें लागलें ना, मदीं मदीं गॅप घेतलें हें जालें. हांव पंचायत मेंबर जालो 1992, म्हणजे आजच्यान बरोबर 32 वर्सां पयलीं. आनी ताच्या नंतर मागीर सोडलें. एक करियर आशिल्लें म्हजें. त्या करियराक करता करता हांव जेन्ना पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालो, काम करता करता लोकांच्या गांवच्या सगळ्या लोकांची जनसेवा करतालो आनी तातूंतल्यान पंचायत मेंबर जालो. मागीर 5 वर्सां काम केलें, सोडलें. एण्ड हांव IT प्रोफेशनल आशिल्लो. अनेक कॉर्पोरेट ऑफिसांनी हांवें काम केलें. MPT आसतलें किंवा शिप बिल्डींग इन्स्टिट्यूट थंय लेक्चरर म्हणून. ताच्या नंतर म्हणजे फॉमेंतो ग्रूप ऑफ कंपनीज, तातूंत हांव IT मॅनेजर. ताच्या नंतर हेड ऑफ डिपार्टमेंट गोवा अर्बन बँक. हें सगळें करता करता म्हजी वाटचाल तशीच आशिल्ली. एका वटच्यान एका वटच्यान म्हज्या फॅमिलीचें अर्निंग, दुसरें म्हज्या प्रोफेशनलाक न्याय दिवप, आनी तिसरी ही समाज सेवा करता करता राजकारण. आनी हें सगळें करता आसतना सुरवातीक हांवें 1996 भारतीय जनता पार्टीनी प्रवेश केलो. ताजे पयलीं म्हणजे ज्या वेळार भारतीय जनता पार्टी नाशिल्ली, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो युवा सेक्रेटरी आशिल्लो. ताचे नंतर कांय काळ हांवें शिवसेनाकय काम केलें आनी सादारणतः 1996 हांवें भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केलो. मंडळ अध्यक्ष जालो. म्हणजे बूथ अध्यक्ष ते मंडळ अध्यक्ष आनी मंडळ अध्यक्ष, मागीर दक्षिण गोवा जिल्हा प्रमुख, जिल्हा अध्यक्ष, ताचे नंतर स्पोक्स पर्सन, पदभार सांबाळत वयर आयले. 2005 हांव जिल्हा पंचायत सदस्य जालो. जिल्हा पंचायत सदस्या वेल्यान परत एक फावटी 5 वर्सां केले नंतर थोडेशे गॅप घेतले आनी ताचे नंतर 2012 परत एक फावटी म्हाका सांग्या वेल्यान तिकीट दिल्ली. वास्तवीक म्हजो सगळो प्रवास जातलो तो केपें मतदारसंघान भितर भारतीय जनता पार्टीचें काम, मंडळ अध्यक्ष 2 फावटी. पूण मागीर मनोहरबाई आयल्यान म्हाका म्हणपाक लागलें की तुका केप्यांक तिकेट मेळची ना, तुमी सांग्यार पळय. आनी सांग्यार त्या वेळार वासुदेव मेंग गांवकर म्हणून आमदार सिटींग आशिल्लो. आनीक तांणी सांगलें की ह्या फावटी तुका मेळची ना, 2 फावटी तो आमदार आशिल्लो सिटींग. मागीर म्हणपाक लागलें की सुभाष फळदेसायाक तिकेट दिवपाक जाय. मागीर तांणी मानून घेतलें आनीक तेन्नाच्यान म्हजो एक आमदारकीचो प्रवास सुरू जालो आनी आयज आमदार जालो. 2012 ते 2017 खूब मोठ्या प्रमाणान आमी उदरगतीची डेव्हलपमेंटल कामां केलीं. त्या वेळार सांगे मतदारसंघ म्हळ्यार लोक म्हणटाले की तो खूब म्हाग आसलेलो. तातूंत भितर विकासाची कामां अजिबात जाली ना. खूब पयलीं म्हणजे रस्ते, एक अफाट असो मतदारसंघ, खूब व्हडलो. म्हणजे सादारण 120 किलोमिटर अशी ताजी MDR रोडच लागता. गांवां म्हणजे ते जर तुमी पळयलें जर जाय, सगळे गांव हे आसा ते वयर वयर दोंगराचेर. बरोबर. 100, 150, 200 लोकवस्ती खातीर एक रस्तो करतलो जर जायत 8-10 कोटी रुपया लागतात. ताजे पयलीं म्हाका आतां तुमच्या प्रवासा बरोबर हेवूय सांगात. आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी म्हणटा की तरुणान घराणीशाही सोडून तरुणांक राजकारणान वाव दिवपाक जाय. सो तुमचो अनुभव आणि तुमचें मार्गदर्शन आमच्या गोंयच्या तरुणांक तुमी कितें सांगूंक सोदता? बरं, म्हाकाय दिसता की म्हजे सारको मनीस ज्या वेळार तरुण वयाचेर हांव राजकारणान चल्लो आनी हांगा इतको पर्यंत पावल्लो आसा,
आमकां जाय की तरणाटे भितर सरिल्ले, कारण तरणाट्यां मदीं एक अफाट अशी शक्ती आसा, तांचे बरोबर पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, एबिलिटी आसा, नवें तंत्रज्ञान तांचे बरोबर आसा, आनी मोस्ट म्हणजे एज्युकेशन आसा. आयज ज्यो पॉलिसीज फ्रेम करपाक जाय, जी बिलां हाडपाक जाय, एमेंडमेंट हाडपाक जाय एक्टान भितर, नवे एक्ट करपाक जाय जाल्यार ते नॉलेजेबल भुरगे आसपाक जाय. फक्त पयशे आसा आनी राजकारणान कोण तरी सरता अशें जावपाक जायना. म्हणजे अपील आसा की राजकारणान भुरग्यांनी भितर सरचें, आनीक सगळेंच राजकारण कितें म्हणजे वायट नासता, करप्शन आसा, कितें आसा, लोक गाळी घालतात, पूण बरे लोक आयले शिवाय हे लोक कशे भायर सरतले. सो आमची मानसिकता ही एक्सेप्टन्स आसपाक जाय की पयशे ना जाल्यार पसून लोकांनी समजून घेवपाक जाय की बरो कार्य करता, बरो एक्टिवली वर्क करता, जाचे कडेन एफिशियन्सी आसा आनी जाचे कडेन सेवा करपाची वृत्ती आसा. म्हाका दिसता की हे सगळ्यांनीच मानून घेतले जर जायत आमकां एक नवें सुंदर जग पळोवपाक मेळटा. तुमचें उदाहरण हय, म्हणजे आतां आमी जर विकसीत भारत म्हणून पळोवपाक लागले जर जायत आनी तेच जर परत आसा, पयशे आसा म्हणून राजकारणान आयलो, हें जावपाक जायना. एक नवें तंत्रज्ञान आशिल्ले मनीस, नवें एज्युकेशन आनी सेवा दिवपाची सेवाभावी वृत्ती आसा जर जायत, मुद्दाम जावन राजकारणान येवचें. सर, विकसीत भारत तुम्ही म्हणटात, आमी विकसीत भारत, विकसीत गोंय किंवा आता तुमचं विकसीत सांगे, हाजे स्वप्न तुमचे कितें आसतले किंवा ताजी उद्दिश्ट कितें आसतले? एक 2047 100 वर्साचेर आमी जर पळयतात जाल्यार ते गोंय खंय आसतलें? निश्चितपणान आमी एक 10 वर्सांक जो प्रवास पळयल्लो आसा की माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आनी आतां आमी पळयलें की जाय स्वर्गेस्त मनोहर भाईन आमकां एक फावंडेशन घालून दिलें आनी ताजेर चलता चलता आज डॉक्टर प्रमोद सावंता सारको यंग डायनॅमीक भुरगो मुख्यमंत्री जालो. आनी ताच्या नंतर आमी पळयतात की आमकां एक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हो जावपाकच जाय. आयज हांव फ्रांसान गेल्लो, पयर पॅरिसान गेल्लो, आनी तो पळयलें जर जायत कंपेर केल्यार वी आर नोवेर. पूण आयज आमी परत एक फावटी तो विचार करपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर जायत पण मानवी विकासय ताजे बरोबर जाय. आमचे जे मनुष्यबळ आसा ताका काम मेळपाक जाय, त्या हातांक काम मेळपाक जाय. आमची GDP ग्रोथ, प्रोडक्शन हे ते सगळे हातून भितर येवपाक जाय. आनी हे सगळे करतले जर जायत जाल्यार आमकां बरें नेतृत्व जाय पडटा. म्हणून म्हाका दिसता की विकसीत भारत आमी 2047 पळयत आसतना ह्या देशाची 65% जी लोकसंख्या आसा ती बिलो दी एज ऑफ 35, 35 वर्सांच्या सकयल्या भुरग्यांचे भरणो 65% आसा. जर आमी तांकां बरोबर चॅनलायज केलें, तांची जी युवा शक्ती आसा, तांचे जे टॅक्नॉलॉजी आसा, तांचे जे इंटेलिजन्स आसा, टॅलंट आसा, तांचे जे स्कील आसा ती बरे दिशेन चॅनलायज केले जर जायत, वी वील बी विकसीत. आमकां 2047 रावपाक नाका. वी कॅन बी प्रूव एज वन ऑफ दी लिडींग नेशन, प्रॉबेबली सुपर पॉवर. करेक्ट. तातूंत आमचें गोंय ल्हान आसा, म्हणजे दोतोर प्रमोद सावंता बरोबर तुमची टीम सगळेच हार्डवर्किंग बरें काम करता. प्रत्येकाचो आपल्या मतदारसंघान एक वेगळो विकास करपाची एक इच्छा आसता, एक स्वप्न. स्मार्ट सिटी, स्मार्ट गांव अशें आमी एक फुडें संकल्पना आसा. तुमची सांग्या बद्दल कितें आसा? हांवें पयलें जर जायत, आय एम फोकसींग ऑन एज्युकेशन. म्हज्या सांग्यावेली सगळीं सरकारी हायस्कुलां आसात. तुमी पळयतले की प्रत्येक सरकारी हायस्कुलान भितर प्रत्येक क्लासरूम हो स्मार्ट रूम आसा. 72 इंच जो पयलीं आमी ब्लॅकबोर्ड पळयतालो, इट इज बीन रिप्लेस्ड बाय नवी तंत्रज्ञान. आमचे ते पावर पॉयंट प्रेजेंटेशनाचेर टिचर शिकयतात. जे पयलीं बोर्डाचेर बरोवपाक अर्दवर वताले, 45 मिनटाचें जर लेक्चर आसा जर जायत 15 मिनटां शिकयताले मुखार आनी ताच्या नंतर 30 मिनटां बरोवपाक वताले. दॅट इज बीन एलिमिनेटेड. जी नीड आसा शिक्षण, ही शिक्षण त्याच खातीर आमी कंपेर करता आसतना आमचे एज्युकेशन सिस्टम वी हॅव टू कंपेर विथ मोस्ट प्रोग्रेसीव स्टेट्स, प्रोग्रेसीव नेशन्स. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या युवकांच्या बुद्धिमत्तेक जे चालना दितलो आनी नवें तंत्रज्ञान, हांव परत नवें तंत्रज्ञान इतल्या खातीरच म्हणटा की हांव कॉम्प्युटर प्रोफेशनल आशिल्लो 30-35 वर्सां पयलीं. अजून आमकां तातूंतल्यान एडवान्समेंट त्या प्रमाणान दितना, रोबोटीक आसतले किंवा आमचे एनिमेशन्स आसतले, हातूंत भितर भुरगे प्राविण्य मेळोवपाक जाय. आमी फक्त गेल्यात ते एक चॅनलायज की डॉक्टर जातले, इंजिनियर जातले, वकील जातले, शिक्षकय जावपा कडेन ओढ आसपाक जाय. कारण बरे शिक्षक आसले शिवाय बरे भुरगे निर्माण जावचे ना, बरे युवा पिढी निर्माण जावची ना. सो हांचे खातीर वी आर फोकसींग. आमच्या गांवां भितर जे आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो वाडपाक जाय.
प्रत्येक भुरग्याक दारान भितर मेळपाक जाय, ताची कनेक्टिविटी इंटरनेट हें मेळपाक जाय, ह्यो सुविधा निर्माण केले जर जाय जाल्यार आमी विकसीत गोंय हेंय पळयतले. म्हणजे सांग्या सारको भाग हांवें मुद्दाम जावन सांगलें की सांग्यार सगळीं सरकारी स्कुलां आसात, तातूंत भितर इंटरनेट कनेक्टिविटी एवरी क्लासरूम आनीक व्हडले स्मार्ट बोर्ड आसात. ते बोर्ड तुमी फक्त हाजेच न्ही, टीव्हीचेच बोर्ड न्ही, ताजेर तुमी बरोवपाक शकतात, पुसपाक शकतात, फूल बुक्स तातूंत येतात. तांचे जो कंटेंट आसा पळय न्ही, कंटेंट वो डेव्हलप्ड बाय देअर ओन टिचर्स. आमी कंटेंट भायल्यानय घेवपाचो प्रयत्न करतात की फूल प्रूफ कंटेंट, पण त्या टिचरांकय प्रॅक्टीस आसपाक जाय की म्हज्या मनांतलें कितें सांगपाक जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल आमी जेन्ना हार्ट पळयतात, आमी ताका हार्टाक काळीज म्हणटात आनी काळजाकच म्हणटा आमी लिव्हरय म्हणटात. सो हें एक कन्फ्युजन भुरग्यां मदीं आसपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल हार्ट पंपिंग कशें जाता, तातूंत रायट ऑरेकल, रायट वेंट्रिकल, तातूंत भितर जो वाल्व आसा, तातूंत भितर ऑरोटा आसा, ब्लड सप्लाय कशें जाता, पंपिंग सिस्टम कशें आसा, म्हणजे नेमकें जे when you see it, visualize it, you remember it better. इफेक्ट फास्ट पडटा. म्हणून अशा तरेचे टेक्नॉलॉजी ही एक एग्जाम्पल जातलें. किडनी आसा किंवा बाकीचे जे पार्ट्स आसात, आमचे डिफरंट टायप्स ऑफ फॉरेस्ट आसतले, डिफरंट टायप्स ऑफ रॉक्स इन जॉग्रफी आसतले, सेडिमेंटरी, मेटामॉर्फिक, हें सगळें पळयले नंतर आमकां कळटा. सो आणि तुम्ही मेन मूलभूत शिक्षण जे आणि सरकारी शाळा म्हणजे पेरेंट्साची मानसिकता जी आसा प्रायवेटान वचप ती बदलून दवरली. म्हणून म्हाका जाय ते बदलून दवरपाचें कारण इतकेंच की म्हजे दोगांय भुरगीं आसात ती सरकारी प्राथमीक शाळा दियाव हातूंतल्यान शिकल्यात, अँड बोथ ऑफ देम आर प्लेस्ड वेल नाव. कळ्ळें न्ही. म्हणजे गोंयान भितर जर खंयचेय एक 50 रँकिंगान येवपाचें आसा, मराठी शाळेन वचूनय आनी सरकारी शाळेन वचूनय तूं तो दर्जो हासील करपाक शकता इफ वी रिपोज दी फेथ ऑन आवर सिस्टम. म्हणजे एक मानसिकता जाल्ली आसा की आमी खंयचे तरी एक प्रायवेट इन्स्टिट्युशनान गेले जर जायत भुरग्याची क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळटलें. इट डजंट डिपेंड ऑन दॅट. कारण सरकारी जे टिचर्स पसून आसा ते खूब एफर्ट्स घालतात आनी तांकां डीएड कोर्स केल्लो, बीएड कोर्स केल्ले आसतात. तुमी प्रायवेट स्कुलान तुका एखादे वेळ डीएड टीचर मेळचोय ना. बरोबर. आणि ते डिवोटेड असतात. शाळेंतली बाई किंवा टीचर्स खूप एक तळमळीन शिकयतात. हांवें म्हणजे पयर पसून हांवें सगळे SSC पास्ड आउट स्टुडंटांक सादारण ते 7 स्कुलां म्हणजे सांग्यावेलीं जांकां 100% हें मेळ्ळें, हांवें तांचे सगळ्यांचें फेलिसिटेशन केलें. कळ्ळें न्ही. वार्षिक म्हजो एक प्रोग्राम आसता की ज्या स्कुलांक 100% रिजल्ट मेळटा ते प्रत्येक स्कुलाक भुरग्याक एक वॉच दिवपाची, कारण ताजे टायमाचें म्हत्व ताका कळपाक जाय. अशा पद्दतीन म्हजें एक आय डोंट गो म्हणजे ते एडवर्टायज करपाक वचना, पण ते एक सिस्टम घालून दवरिल्लें आसा. ह्या निमित्तान आमी सर लोकां पर्यंत पावतात की हे काम जाल्लें आसा जे कोणाक खबर नासता न्ही. सर म्हाका एक सांगात, तुमी अशें एक स्पश्ट वक्ते, रोखठोक उलोवपी असो एक सगळ्यांचो हाजो राजकारणान बरो वायट परिणाम घेतला. राजकारणान सफर जावचें पडटा स्पश्ट वक्तेपणान. लोकांक जे रुजता, लोकांक जे मानवता तेच राजकारण आवडटा. हय, तरुणाक आवडटलें, कांय लोकांक आवडटलें जे म्हणजे एवरीबडी फील्स की जें कितें घडटा ताजेर तुरंत आमी दिवप. पण राजकारणान भितर कांय मर्यादा आसा. तुमकां जर लॉंग टर्म राजकारण करपाचें आसा जाल्यार इतकें स्पश्ट वक्तेपणान तें चलना. कारण सगळ्यांक सगळें रुजता, सगळ्यांक बरोबर सबका साथ सबका विकास बी म्हणटा आसतना सबका साथ केन्ना केन्नाय मेळना. यू गो इन कंट्रोवर्सीज. आनी एक वेळार आमच्या सरकाराच्या धोरणाचेर एखादी वेळ म्हाका बरें दिसना जर जाय जाल्यार म्हाका उलोवपाची ती नासता, बिकॉज दॅट बिकम्स अ इनडिसिप्लीन. म्हणून डिसिप्लिनीन रावन कितले प्रमाणान आपूण आपल्या सरकाराक मदत करतलो आनी बरे एक्टिविटीज मुखार हाडटले, बरे योजना करतले, स्किम्स करतले, जे आमच्या डावनट्रॉडन आसतले हांचे खातीर वापरपाची आमचे वेगळे तरेनय करपाक एकता. सदांच उठून टिका आनी स्पश्ट वक्तपणान करपाक जाय अशें कांय ना. म्हणून आमी मंत्रिमंडळान आसतना जेन्ना कॅबिनेट जातात तेन्ना आमी बरे प्रपोजल्स दवरपाक शकतात, बरे एक्ट्स हाडपाक शकतात, बरे रेझोल्युशन्स घेवपाक शकतात. बरोबर. सर, समाज कल्याण खातें जें आसा, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, कायम लोकसंपर्क, जनसंपर्काचो डिपार्टमेंट, वेगवेगळे येवजणी तुमी करतात, लोकां पर्यंत पावयतात. हातूंतल्यान वेगळे नाविन्य अशें तुमचे कडेन खातें आयले नंतर कितें केलें? तुम्ही पळयलें आसतलें की जेन्ना सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट केन्ना नांव नाशिल्लें, नाविन्य आयलां म्हणूनच तेचें आयज नांव जालें, एक इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट जाला. खरें जर लोकां पर्यंत पावपाचें, जे सोशीत आसा, पिडीत आसा, जे मागास आसात, जे दुर्लक्षीत आसात, जे समाजांतले सगळे थराचेर आसात, तांकां जर खऱ्या अर्थान आमी अंत्योदय तत्व म्हणलें जर जाय जाल्यार तें म्हज्या खात्या कडेन लागता. सर्वोदय तत्व म्हणलें जर जायत जाल्यार तें आमचे कडेन लागता.
कळ्ळें न्ही ग्रामीण भागांक जोडपाचे दुवा आसा हे समाज कल्याण आसा म्हणजे समाज कल्याण खात्यांतल्यान आमी जे येवजणी आसा कोण भुकेन उरपाक जायना कोण पयशांच्या अभावी कोणाचें शिक्षण उरपाक जायना जाणट्या मनशांक बरी सेवा दिवपाक जाय तांची पेन्शन्स दिवपाक जाय तांकां वखदाक कितें जावपाक जाय ज्या मनशाची काळजी घेवपी कोण ना त्या मनशांची काळजी घेवपा खातीर आमचें जनकल्याण समाज कल्याण म्हणजे जनकल्याण खातें आसा आनी म्हाका दिसता की आमी अनेक योजनाय केल्ले आसा आतां तुमी नवी योजना म्हणले जर जायत मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा म्हज्या सांग्या सारक्या गांवचे लोक केन्नाच खंयच भायर गोंया भायर गेले नात खंयच्या तीर्थयात्रा करपाक मेळना म्हणजे हांव एक एग्जाम्पल म्हणून दिता अशे लोक जे आसात जांचे वय तांची तुमी येवजण कशी केली म्हणजे देवदर्शन आसा तिरुपतीक धाडटात किंवा तुमी आतां अयोध्येक आमी धाडिल्ले खुबशे सो तांची वेवस्था कशी कितें आशिल्ली आनी कशी आशिल्ली जे कोण वचूंक ना ते बरोबर आतां कशें आसा आमी तितके मोठ्या प्रमाणान अयोध्येक वचपा सारके मोठ्या प्रमाणान आमकां फायनान्शियल बजेट एलोकेशन जालें ना जालें जर जाय जाल्यार मोठे टुरी आमकां करपाक मेळटले आमी एक सामान्यांतल्यान एक तिरुपती वालांकिनी किंवा शिर्डी अशे तरी वचून येवचे जांची पिराय मातशी चड आसा आमी धरिल्ली ती 60 वर्सां न्ही तर ती 50 वर्सां आनीक ह्या लोकांक परत केन्नाच वचचें ना एक म्हणजे फायनान्शियली तांकां परवडना दुसरें म्हणजे तांकां कॅर घेवपाक बरोबर कोणी जाय पडटा म्हणून ही स्कीम आमी केल्ली आनी पयलेच वर्साक आमी 12,000 लोकां पर्यंत ही स्कीम पावयली आनी तातूंतल्यान खुबशे लोक वचून आयले बरे तरेन आयले प्रॉब्लम थोडेशे जातात की वयोवृद्ध 80-90 वर्सांचे गेले नंतर एखादे वेळ तांकां कितेंय जालें जाल्यार मेडिकल टीम आसची पडटा पुलीस फोर्स आसचो पडटा हें सगळें करून केल्लें आसा दुसरी स्कीम ती पॅलिएटिव्ह कॅर म्हणून आमी आतांच रिलीज केल्या पॅलिएटिव्ह कॅर म्हणजेच म्हज्या घरान भितर एखादे वेळ म्हज्या आवय बापूय कॅन्सर सारक्या एक दुर्धर दुयेंसान हांव एक एग्जाम्पल म्हणून घेता कॅन्सर बाकी खंयच्याय दुयेंसांतल्यान जर सामकोच म्हणजे रिकवरी आउट ऑफ रिकवरी आसा ताचे कॅर 6 म्हयने जर घेवपाक जाय जाल्यार कितें करतले ते प्रेशर येता फॅमिलीचेर सगळे फॅमिली तातूंत भितर आसा सो अशे ज्यो आमच्यो जनरली NGOज आसात ते अशा लोकांचो सांबाळ करतात की ताका आनीक चड त्रास जावपाक जायना ताका मेडिकल फॅसिलिटीज मेळपाक जाय अंथरुणाचेर आसले आसतना खबर आसूनय ताका रिकवरी आसची ना हांकां आमी एक स्कीम केल्ली आसा आनी त्या लोकांक आमी सादारण 2.5 लाख रुपया अशे जे कोणी संस्था आसा तांकां म्हयन्याक दितात म्हणजे सादारण 30 लाख पर पेशंट न्ही एक तांची हें आसा आमी पळयतले डिझायन करतले आतांच कितले पेशंटांक ती पर पेशंट केले जर जायत एक्झॅक्ट आमकां असेसमेंट करपाक मेळटलो सो दिस इज एट अ प्रायमरी हय संस्था रजिस्टर आसपाक जाय तांचें काम तातूंत भितर आसपाक जाय अश्यो संस्था आमचे कडेन मेळ्ळ्यो तेंय काम जालें आमी पोस्ट मॅट्रीक स्कीम जाल्यो प्री मॅट्रीक स्कीम जाल्यो भुरग्यां खातीर 5वी ते 7वे खातीर 8वी ते 10वे खातीर मॅट्रीक जालें तांच्या नांवाचेर म्हणजे SC खातीर अनेक स्किमी केल्यो की तांचे भुरगे शिकपाक जाय नवी स्किमी म्हणजे SC हांचे कडेन इंटरकास्ट मॅरेजीस आसा जर जाय आनी कोणी लोवर कास्टा कडेन लग्न जाता मॅरेजीस जातात तांचे खातीर खूब मोठ्या प्रमाणान आमी अवॉर्ड्स दवरिल्ले आसात म्हणजे त्या समाजाक मेन स्ट्रिमान भितर कशें हाडपाचें तांकां सगळ्यां बरोबर सबका साथ घेवन कशें चलपाचें आमी अश्यो अनेक स्किमी आतां अंडर आमचे प्रोग्रेस आसात हें डिपार्टमेंट पयले फावटी म्हाका दिसता की लोकांच्या लक्षांत येवपाक लागलें हय पर्पल फेस्टूय जालें आनी तातूंत भितर इम्पॉर्टंट कशें आसा तुमी पळयताले की पयलीं 6 म्हयने लोकांले पयशे येनाशिल्ले आतां त्यो तक्रारी बंद जाल्ल्यो आसात 1.5 वर्स जालें म्हजे पयशेच आयले ना अशें तुमकां केन्ना खंय दिसचें ना व्हेरी रेअरली तुमकां दिसतलें एखादे वेळ खंयचोय डॉक्युमेंट म्हणजे त्या तशें कितें जालें जाल्यार मातशें प्रॉब्लम जाता बँक चेंज अदरवायज हांव डिपार्टमेंटाचो ताबो घेतलो तेन्नाच्यान ह्यो स्पेसिफिकली केसीस काडून आमी क्लीन केल्ले आसा डिपार्टमेंटाचे रोखडे पयशे वचपाक लागले गेले ते 10 वर्सांक जे आमचे पोस्ट मॅट्रीक प्री मॅट्रीक जे रिलीज जायनाशिल्ले त्या भुरग्यांचे आमी पळयल्यात की आतां आमचे परफॉर्मन्स जे आसा ते गेले ते 10 वर्सांक जितके पयशे मोडले ना तितके पयशे आमी ह्या फावटीक 2 वर्सां भितर आमी स्पेंड केल्ले आसात सो डिपार्टमेंट एक आमी तशेंच आमी हे सगळे डिपार्टमेंटच जाले आमी जे आमचे सादारण 150 भुरगे जे आसात ते आमचे फील्ड वर्कर म्हणून काम करतात संपूर्ण गोंयान भितर प्रत्येक पंचायतीन 3 दीस किंवा 2 दीस त्या पंचायतीच्या सायजी प्रमाणे त्या म्युन्सिपाल्टीक एक मनीस आमी दिल्लो आसा म्हणजे त्या म्युन्सिपाल्टींतल्या त्या पंचायतींतल्या
आपल्या त्या पंचायत मेंबरान हांकां येवन सांगपाचें की तांचे प्रॉब्लम्स कितें आसात, तांकां लायफ सर्टिफिकेट दिवपाक जाय, तांचे पयशे आयले ना, कितेंय जालें जर जाय ती पंचायतीन तक्रार येवपाक जाय. आतां आमी तरी सांगलां की तक्रार येता म्हणल्यार रावनाकात, सगळें लिस्ट तुमचें प्रोड्यूस करात. एक डेटा कलेक्शन करता आमी, प्रत्येक जो दिव्यांग आसतलो, प्रत्येक जो जाणटो आसतलो तांचो डेटा कलेक्शन करप आनी ताच्या नंतर तांकां सर्विसीस कश्यो दिवपाच्यो. सगळ्यां कडेन पावप शक्य जायना, कारण पूण तरी आसतना एक सुरवात खंय तरी केल्या, सुरवात जाली आनी गांवांक मेळ्ळें, म्हणजे त्या पंचायतीन तरी एक मनीस पणजे किंवा मडगांव वचपाची गरज ना. ताणें थंय पंचायतीचे आयले, आपल्या गांवांत भितर आशिल्ल्या पंचायत ऑफिसान आयले, आपली ग्रीवन्स बरोवन दिल्ली, आपले कितें पेपर्स आसा ते सबमीट केले आनी थंयच्यान पावतात. सो हे नाविन्यपूर्ण केल्ले आसा, जाणे करून आमचे जाणटे लोक आसतले, आमचे दिव्यांग लोक आसतले, हेय काम करतले. तुमी ह्या समाज कल्याण खात्या तर्फे आमी पर्पल फेस्ट म्हणून केले 2 वर्सां. आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदींनी आमकां खूब बरोबर तातूंतल्यान इन्स्पायर जावन आमकां सांगलें ताणें की इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट करात. सादारण ते 10 देश पार्टिसिपेट जाले. आतां जे पॅरा ऑलिंपीक आमी पळयतात तातूंत भितर भारतान इतकी मेडल्स मेळयल्ले आसात, सगळ्यांत चड. आतां तुमी गेल्ले न्ही? हांव आतां पॅरिसांतल्यान हांव राती आयलां, 8 दीस त्या भुरग्यां बरोबर रावलो आनी आतां पर्यंत ह्या पयल्या 8 दिसांक आमकां 20च्या वयर मेडलय मेळ्ळे आसात. प्रत्येक भुरग्या बरोबर टायम काडप, तांकां स्फूर्ती दिवप, तांकां चेअर अप करप, तांची वेवस्था पळोवप, तांचें जेवण आसतलें, तांचें ट्रॅवल आसतलें, कोण खंय जाल्ले आसा, कितें प्रॉब्लम आसा, दुखापत आसा, फिजिओ आसा, मेडिकल तांचे एसिस्टन्स आसा. मुद्दाम जावन म्हाका म्हणजे आमच्या सरकाराच्या 5 पयशे मोड नासतना ऑलिंपीक कमिटी ऑफ इंडिया आनी म्हाका मुद्दाम स्वताच्या खर्चानय व्हेल्लो. गोंयच्या सरकाराचो एक खुबशे जाण, म्हणजे हांव जेन्ना कितें हें घालतालो तेन्ना म्हाका एक मॅसेजीस येताल्यो की सरकाराच्या पयशांचेर मजा करता म्हणून. आमी सरकाराच्या पयशांचो, गोंयच्या सरकाराचो 1 रुपयोय घेतले ना. त्या समितीन एक मान आमकां सन्मान दिलो की आमचें हें कार्य पळोवन की गोंयचो एकच, म्हणजे संपूर्ण भारतांतलो एकच मिनिस्टर्स आनी एक कमिशनर आमचो गुरुप्रसाद पावसकर हांकां तांणी इन्वायट केले स्वताच्या खर्चान आनी बरे प्रमाणान आमकां मेडलाय मेळ्ळी आसा. आनी नरेंद्रजी मोदी एट द एंड ऑफ डे ज्या प्रत्येक सक्सेसफूल जो मेडल मेळयतात तांचे कडेन पर्सनली उलयतालो. म्हणजे पंतप्रधानाक हो टायम आसा. दीस इज अ चेंज दॅट वी सी. विकसीत भारत म्हणटा तो अशें जावचें ना. म्हणून पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी सारको आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत परत सांजचे ट्वीट करताले की तांकां हें मेळपा खातीर देवेंद्रजी फडणवीसाक पळयताले, पियुष गोयल पळयताले, आमची द्रौपदी मुर्मू पळयताले आमी प्रेसिडेंट. बरें दिसतालें की आमी त्या तांच्या भुरग्यां बरोबर आसात आनी ते आमकां आमचे परफॉर्मन्स थंय इवॅल्युएट करतात, एसेस करतात, कोण तरी आमकां शाबासकी दिता. सो ह्यो चेंजीस आमकां पळोवपाक मेळटात. म्हणूनच आयज विकसीत भारत हें सहज शक्य जातलें. सोशल वेलफेअर जाले, आमी बारीक बारीक घेवया. दुसरें म्हणजे आमी आमचो एक ह्या सोशल वेलफेअराचे दिव्यांगा खातीर आमी बरें लक्ष दिवपा खातीर वीच यू हॅव नॉट मेन्शन्ड माय पोर्टफोलियो, एक नवो पोर्टफोलियो तयार केल्लो आसा. तो एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटीज हें डिपार्टमेंट एस्टॅब्लिश केलें आनी हालींच जालें आनी तातूंतल्यान काम बरें मोठ्या प्रमाणान आतां चलता. म्हणजे तांकां नोकरी दिवप आनी खंय तरी तांकां प्लेसमेंट दिवपाचो, तांकां स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज दिवपाच्यो, एम्पावरमेंट इन स्पोर्ट्स, एम्पावरमेंट इन एज्युकेशन, इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन. पर्सेंटेज कितली घेतल्या तातूंत? ना, दिव्यांगाची पर्सेंटेज सो फार आमकां खूब प्रॉब्लम येतात, कळ्ळें न्ही. 21 डिसेबिलिटीज आसात आनी एज ऑफ टुडे आमी सादारण 19,000 आयडेंटिफाय केल्ले आसात बेनिफिशरी. म्हाका दिसता की आमी जर पेरंटांनी आनी बाकीच्या सोसायटीन आमकां सगळ्यांक दाखयलें जर जायत, इट वूड गो म्हजे हिशोबा प्रमाणे 60,000च्यानी वयर, 60 ते 80,000 दिव्यांग लोक आसपाक जाय. अजून पर्यंत ती मानसिकता आसा की म्हज्या घरान जर दिव्यांग आसा जाल्यार हांव ताका दिव्यांग म्हणना, पॅक करून दवरता. समाजाची स्टिग्मा आसा वो काडून उडोवपाचो प्रयत्न आमचो आसा आनी सर्वे करपाचो आनी तांकां परत एक फावटी मेन स्ट्रिमान हाडून तांचे प्लेसमेंट पळोवपाचो, तांकां सन्मान दिवपाचो, तांकां लायफ ऑफ डिग्निटी दिवपाची. ताचे नंतर हळू भायर सरतले. खूब मोठ्या प्रमाणान हें कार्य जाल्लें आसा जें अवेरनेस जावपाक जाय. पर्पल फेस्टामुळे त्या दिव्यांग लोकांक तांच्यो एबिलिटीज, तांच्यो स्किल्स, तांचें एज्युकेशन हाचेर खूब फोकस जाल्लो आसा. सोशल वेलफेअरच आमी घेत जाल्यार म्हाका दिसता आमचे वरभर वतले, कारण तुमचे कार्यूय तशेंच आसा. म्हणून आमी एक जस्ट वता थोडे पुरातन खातें आसा तुमचे कडेन, तेवूय तशेंच दुर्लक्षीत आसताले, पण त्या खात्यान काही चेंजीस करून ऐतिहासीक गोष्टीचो पुनर्निर्माण, पुनर्जीवीत करप आनी ते लोकां मदीं पावप हाचेरूय तुमी बरेंच काम केलां. तर हें
कितपत काम पुरातन जालां? असलेले पुराबिलीक असला आर्कायव्ज आर्किओलॉजी आमी म्हणटात आमी सगळे फोर्ट्स आसात तांचे सर्वे करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आमकां बजेटरी एलोकेशन ह्या डिपार्टमेंटान पयलीं नाशिल्लें आतांय पर्यंत तातूंत भितर जालें पूण कार्य आमचें प्रिलिमिनरी कार्य जे आसा तें खूब मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसात तुमी पळयतले आर्कायव्जान भितर सादारण ते 3 कोटी डॉक्युमेंट्स 3 कोटी पेजीस आमचे डॉक्युमेंट आसात 500 वर्सांच्या पयलींच्यासून आतां पर्यंत हे सगळे जर डिजिटायज जाले जर जायत एट अ क्लिक ऑफ बटन एवरीबडी वील गेट रिट्रिवल ऑफ दोज डॉक्युमेंट्स आमकां कोणाकय कितेंय जालें आयज ते बूक वॉल्यूम चाळचे पडटात पानां पिंतात पानां सांदतात हे आमचें दायज आसा हे आमचें ट्रेजर आसा हें ट्रेजर वेस्ट जावपाक जायना मुद्दाम जावन आमी आर्कायव्ज डिपार्टमेंट म्हळ्या नाशिल्लें उदक भरतालें मुद्दाम जावन शिफ्ट केल्लें आसा आनी बऱ्या जाग्याचेर ज्या जाग्यार पेपरांची नासूस डॉक्युमेंट लॉस जावचें ना खूब मोठें काम केल्लें आसा जे किल्ले आसतले तांची पुनर्बांदणी करपाची म्हणजे आमचे कडेन तितके आर्किटेक्ट ना कॉन्ट्रॅक्टर तशें काम करपी ना पूण तरी आसतना आमचो शोध घेवप चालू खात्याचो खंय तरी एक काम स्वताचें हें जालें, एक अस्तित्व निर्माण जालें आनी लोकां पर्यंत पावपाचोय प्रयत्न बरोबर. पण म्हाका एक दिसता सर की टुरिजम जें आसा आमचें गोंय म्हटल्यार लोक बीच सोरो किंवा समुद्र इतलोच तकलेन धरून गोंयान येता सो गोंयचे संस्कृतकाय गोंयचो इतिहास गोंयचो दायज जे तुमी म्हणटा हाका पर्यटनाक कसो तुमी हे करूंक शकता बरोबर आसा हांव आतां पॅरिसान गेल्लो हांवें पळयलें की म्युजियम तुमची सांग्यार म्हाका दिसता ती बुडबुडेची तळी बुडबुडेचे तळे आसात ना सांग्यारच न्ही आमचे कडेन खूब हें आसात कळ्ळें न्ही जागे आसात आमी कितें करपाक पळयता कारण पोर्तुगीजांनी हांगा राज्य केलें कळ्ळें तांचे अत्याचार आसतलेच पण ताच्या भायर कांय वास्तू तेन्ना उबारिल्ल्यो त्यो आमी हेरिटेज टुरिजम म्हणून जर डेव्हलप केले जर जाय चांदोर सारखे विलेज आसा वी हॅव टेकन अप दी वर्क आनी लोकलांक थंय इन्कम जनरेशन आसतलें खुबश्यो गोश्टी करतले आमचे टुरिजम एक वेगळे तरेन व्हरपाक शकतात बीच टुरिजम आज थोडे थोडे मातशे डर्टी जायत गेल्ले आसा आनीक लोक विटलेले आसा फॅमिली टुरिजम करतलो हेरिटेज टुरिजम करतलो एडवेंचर टुरिजम करतलो जर जाय जागे खूब आसात हेरिटेज पॉलिसी वी आर रिलीजिंग इन अनदर 3-4 मंथ्स आनी ताजेर अपेक्षा आसा मोठी पॉलिसी अँड पॉलिसी म्हणजे 3-4 पेजीचे न्हय इट वील कवर एवरीथिंग आमच्या गोंयान भितर जे कितें करपाक जाय गोंयचें दायज म्हणून आनी ताच्या नंतर आमकां वेगळे तरेचे हेरिटेज टुरिजम डेव्हलप करपाक जाय त्या तरेची पॉलिसी करपा खातीर आमी बरे स्पेशलिस्ट एक्सपर्ट्स घेतिल्ले आसात आणि हाफ वे जाल्ले आसा इनिशियल ड्राफ्ट ताजो प्रिपेर जाल्लो आसा अँड वी आर गोईंग टू इम्प्लिमेंट दीस टुरिजम हेरिटेज पॉलिसी सर वेळ कमी आसा आणि तुमचे कडेन इतकें आसा की आमी परत एकदा खरेंच मेळचे कारण पॅरिस वता एकच सांगता म्हणजे रिव्हर नॅव्हिगेशनाचे काम तुम्ही पळयलें ना तातूंत भितर हांव फक्त एकाच मिनटा भितर करता की रोरो फेरीज म्हणून आसा आयज फास्टेस्ट तांचे इंजिन डबल इंजिन किंवा ह्यो फेरीज आमी हाडले आसात पण रोरो फेरीज आमी इंट्रोड्यूस करतात इन अनदर 3 months वीच वील कॅरी 4 times दी लोड ऑफ एक्झिस्टिंग फेरीज मोस्ट लोडेड आसात तातूंतय आमी ते रोल आउट करतले बरोबर ते आता विदीन 3 months आमकां इच खात्याचे तुम्ही जनतेक न्याय दितात म्हाका दिसता संघर्ष करप किंवा शुन्यांतल्यान विश्व निर्माण करप आणि तातूंतल्यान अजिंक्यपदा कडेन वचप हो तुमचो गूण आसा आणि प्रत्येक खात्याक न्याय दीत तुम्ही फुडें सरतात आयज तुमचे बहुमूल्य वेळ तुम्ही आमकां दिलो दूरदर्शनाक त्या बद्दल हांव तुमकां गोवा दूरदर्शनच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा खूब खूब देव बरें करूं परत संदी दिली देव बरें करूं